शेवपाची भाजी घालून पोळे करता। 2 धाकटे पेले उकड्या तांदळाची कणी घेतले, वेचपाक जाय, तितून बारीक फातर मीठ आसता म्हणून। 1 पेलो सुरय तांदूळ घेता, 1 पेलो उड्डाची दाळ घेवपाक जाय, उकड्या तांदळाची कणी आनी सुरय तांदूळ मिक्स करपाक जाय आनी तितून 1 चमचो मेथयो घालपाक जाय। उड्डाची दाळ सेपरेट घालपाक जाय फुगात। आता 2-4 खेपो धुवन ते फुगात ठेवपाक जाय 5-6 वरां। फाल्यां सकाळी करतली तर पोळे जाल्यार आयज सकाळी फुगात घालपाक जाय आनी मागीर सांजचे वांडपाक जाय। परत वांटता आसतना ते परत धुवंक जायना आनी वांटच्या पयलीं एक 10 मिनटात फोव 1 पेलो फोव फुगात घालपाक जाय। फोव फुगात घालच्या पयलीं 2-3 धुवन घेवंक जाय। उड्डाचे दाळीचें उदक सेपरेट काडून दवरूंक जाय आनी वांटता आसतना तेंच उदक इल्लें इल्लें घालून वांटून घेवंक जाय सगळें। अशें हे सगळें वाटलां ते एका तोपान काडून घेवपाक जाय। आता वाटलां तें पीठ सगळें मिक्स करून घेवंक जाय। अशें धापून दवरून ते रातभर तशेंच दवरपाक जाय, उगडूंक जायना। दुसरे दिसा अशें तें फुगोवन येता। शेवपूची भाजी घेतले, एक मोठ ती क्लीन करून उदकान घालून 10 मिनटां दवरलेली आनी आतां ती 2-3 धुवन बारीक चिरून घेता। आतां फुगला तें पीठ पयलीं मिक्स करून घेता सारकें। आतां तितून चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। मीठ घालतकूच इल्लेशें उदक घालपाक जाय आनी तें सगळें मिक्स करून घेवंक जाय, मागीर तें सगळ्या पिठाक तें लागता मीठ। अर्दें पीठ सेपरेट काडटा, तितून शेवपाची भाजी घालतलें, अर्दें हेंचें प्लेन काडटलें। चिरून शेवपेची भाजी दवरलेली ती घालता आतां तितून आनी मिक्स करता आनी थोडें उदक घालपाक जाय। अर्दें कप उदक घातला, मागीर तें मातशें पातळ जाता आनी मागीर पोळे बरे येता। आतां त्या पिठान भाजी बरी मिक्स करून घेवपाक जाय। मातशें दाट कशें दिसता म्हणून आनी इल्लें उदक घालता। मातशीर तवो दवरून तेल लावन घेवपाक जाय। तुवें खंयचोय तवो घेतल्यार जाता, निल्लेचोय, भिडाचोय। 2 पळी पीठ घालून तें पसरून घेवपाक जाय। धापणें धापून 2 मिनटां शिजोवन घेवपाक जाय। आतां दुसरे सायडीक परतून घेवपाक जाय। दुसरे सायडीक 2 मिनटां भाजून घेवपाक जाय, पूण धापून दवरूंक जायना। आनी आतां जालो तो, आतां काडून घेता। आतां दुसरो एक घालून दाखयता तुमकां आनी मागीर सगळें आसा तें अशेंच काडून घेता।
हितून आनीक चड उदीक घालून पातळूय जाता तें, पूण हांवें चड पातळ करूंक ना, पातळूय करून कुरकुरीत काडून खावंक मेळटा. आतां चटणी करता. गॅसीर तवो दवरून 2 चमचे तेल घालपाक जाय. 2 कांदे घेतले, ते मोठेच चिरून घातले. 4 टमाटां घेतल्या, ते एका टमाटाचे 4 कुडके घेतले आनी ती घातली आतां तेजी. आतां तितून 10 लसणीच्यो पाकळ्यो, 1 इंच आलें आनी 2 हिरवी मिरसांगी घालपाक जाय. सुकें खोबरें इल्लेशें घालता, इल्लोसो कुडको घातला सुक्या खोबऱ्याचो. आतां हे सगळें भाजून घेवपाक जाय. टमाटां मोव जायसर भाजपाक जाय. आतां तितून कोथिंबिरीचे देठ घालता. आतां जालें तें भाजून. आतां ते एके प्लेटीन काडून थंड जावपाक दवरपाक जाय. आतां तें सगळें थंड जालां तें मिक्सरान घालून घेता आनी अर्दो चमचो काश्मीरी पावडर घातला रंग येवपाक लागून, आनी 1 चमचो मिरची पावडर आनी हळद पावडर इल्लो घालपाक जाय, इल्लोसो गोड घालपाक जाय आनी चवी पुरतें मीठ आनी 1 चमचो उदक घालून तें वांटून घेवंक जाय पयलीं. आतां वाटल्या तितून इल्ली कोथिंबीर घालता आनी एकदांच घोणून घेवपाक जाय मिक्सर. जाली ती चटणी रेडी. ती पोळ्या वांगडा खूब रुचीक लागता. तुमकां तर हो शेवपो घालून पोळे काडलेलो तो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.